मोठी रॅकेट हे रॅकेट व्हडली आसा हे व्हडली कांड म्हणजे कुडचडेच्या लोकांक काळे फासपाचे व्हडले कांड जाल्ले आसा म्हणून हे लोक सांज जागृत जाल्ल्या तेंच्यांनी ताका टायम दिल्लो आसा फाल्यां पर्यंत आयज पर्यंत कितें म्हणटा जावपा जाय जाल्यार फाल्यां आमी रस्त्यार येतले रस्ता आमी बंद करतले फाल्यां बाजार कुडचडे बंद करतले आमी कुडचडे बंद करतले हे आमदाराक हांगा येवन हे कितें म्हणटा सांगपा जाय आमदारी स्टेटमेंट येना आमदार स्टेटमेंट घेवपा जाय कितें हें चल्लां 2007 कोण विक्टीम येयला आनी केस कंप्लेन कोण केस कंप्लेन करपा येयलो ना त्यांना लोकांनी फोर्स करून केस करून भायर पॉलिटिकल कुडचडकाराच्या स्वाभिमानाचो पॉलिटिकल इशू कांयच ना. नमस्कार. आम्ही आज कुडचड्या पोलीस स्टेशनार जमपाचे कारण म्हळ्यार कितें आज 2-3 दीस जाले एक व्हिडिओ पेपराचे पुढारीचे तांचे सगळे व्हायरल जाले कडेन आसा आनी ह्या बद्दल आमी सगळे आज पुलिसां भितर विचारपा आयले आनी आमी जेन्ना इन्क्वायर केली तेन्ना आमकां रिपोर्टरा कडेन कळ्ळें की आपल्या कडेन सगळे प्रूफ आसा. त्या प्रुफा मार्फत आमी पोलिसां कडेन DI कडेन रिक्वेस्ट केलो जो कोण रिपोर्टर आसा त्या कडेन इन्क्वायरी करची आनी हांव सगळे आमच्या कावन्सिलरांक 15 कावन्सिलरांक रिक्वेस्ट करता की आमी फूल आमी पोलिसांक सपोर्ट करया आनी जें कितें घडलां कुडचड्याचें नांव जें वायट जाल्ले कडेन आसा हेचेर आमी कितें तरी तोडूक काडया. आम्ही काल पोलीस स्टेशनार येऊन ऑलरेडी त्यांना रिक्वेस्ट केली की जे पेपराचेर जे न्यूज येयल्ली तेजे तुम्ही गांभीर्याने घेया आणि तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करून कोण आसा तितून भितर इन्वॉल्व आनी ऑलरेडी पेपराचेर ऑलरेडी शॉर्टलिस्ट जाल्ले आहा. कावन्सिलर म्हणटकीर आमगे 15 कावन्सिलर तेजे बद्दल तेजे मागीर तेजेर आमी मेन्शन केल्लें आमगे कोणी लाकडां सोडली कोण केसी इन्वॉल्व आसा म्हूण सगळो ऑलरेडी मेन्शन आसा. तांकां इजी तेजे भितर एक्च्युअल इन्व्हेस्टिगेशन करपाक सगळें आपूण हाडून तितूंतल्यान तेजी जो कोण गिल्टी आहा ताका तेणी भितर येन्ना घेवपा जाय आसलेलो ते कित्याक लागून जालें ना तें हांव सांगूंक शकना. आतां ताका आमी येवन परत सांगला आनी ऑलरेडी कंप्लेन ऑलरेडी दिल्ले आहा. रिटर्न सुद्दां कंप्लेन ऑलरेडी दिल्ले आहा भितर. कंप्लेन किती म्हण दिल्या कंप्लेन हांवें सुमोटो दिला FIR एंड इन्व्हेस्टिगेशन बेस्ड ऑन द न्यूजपेपर रिपोर्ट विच वॉज पब्लिश्ड ऑन 28th ऑन पुढारी. हांवें तेजेर क्लियर डिटेल बरयलें आसा आनी हांवें मागणी केली आसा की तेजेर शॉर्टलिस्ट केलें आसा. कोणी बुलेट चोरली कोणी लाकडां चोरली. 15 कावन्सिलरां भितर सुद्दां फिल्टर केले. 7 कावन्सिलरां कोण तरी चेडे आसतले त्या एजीचे. काल जाला सुद्दां त्या चेड्या सुद्दां हाडून आज PI सांगता 3 दीस जाले आयज गजाली. PI सांगता खंयच्या विक्टमान केस केल ना म्हणटा. पूण खंयची विक्टम कोण कशी केस करतलो. आतां 3 दीस जाले म्हागेले चली आसा म्हाकाय 3 दिसांनी न्हीद पडना. एक अशी गजाल आनी एक असो व्हिडिओ कोणाच्या भायली मनशा फुडें आसप फूल फॅमिली पोटा जेवण वचना हें कितें जाता कितें म्हाका खबर ना. ते 3 दीस जाले आतां कशी करता कितें इन्व्हेस्टिगेशन आतां खंय पावलें. आयज सांगता PI आमकां ना अजून आमी विक्टिमा कडेन विक्टिमा फुडें NGO व्हरात. बारीक भुरगीं ती तांकां बरें घेवन हांगा कंप्लेन करपाक कळटली. पियान लास्ट किती झाला हां PI म्हणटा विक्टिमा कडेन आमी अजूनय कंप्लेन येयली. आमी पयलीं म्हणल्यार कुडचडेच्या जागृत लोकांनी काल वचून ताका मेळ्ळे. पेपराचे जे आयल्या ताचो आधार घेवन ते वचून मेळ्ळे. त्याच बरोबर म्हाका दिसता प्रतीक बाबान ताका सुमोटो कॉग्निजन्स करून तुमी केस घेवची अशें म्हूण केला. आयज परत ते सगळे जाण आयले उपरांत PI कडेन आमच्या खंयच्याच प्रश्नाचें उत्तर नासलें. आमचो पयलो प्रश्न आसलो ती केस आयला ती खरी काय म्हणून. तो म्हणटा आपूण विक्टीम सोदता. कोण ती विक्टीम सोदता हे जर पेपरार आयली ती गजाल खरी. आतां दुसरी जर ती तुका जर विक्टीम कोण तुजे कडेन येवचो ना कारण हो व्हिडिओ अशा पद्दतीन आसात म्हणून आमी आयकपा येता म्हणटा कोणूच तुजे कडेन येवचो ना. तुवें ती सुमोटो कॉग्निजन्स किंबहुना तेमी एक आधार दिला एक क्लू दिला की कोण तरी कावन्सिलराला पूत म्हणून. आतां त्या एजी भितर कावन्सिलराला कोण पूत ते तेमी फायंड आउट करचे. तांकां सगळें आपोवन हाडचें आनी तांची चवकशी करची. अजून पर्यंत खंयच्याच कावन्सिलराल्या पुताक हाडून तेमी चवकशी केली ना. म्हाका दिसता NGO कोणाक ताणें अजून लेटर केला वेल्ला म्हणटकीर म्हाका दिसता हो PI सिरियस ना. आनी खुबशे क्लू आसले कडेन सोदपाक जाल्ले. आतां तो कोण कावन्सिलर आपूत कितें तें आमकां कांय खबर ना धरून जाल्यार PI खंय तरी कमी पडटा असो म्हाका दिसता. आमी ताका कोणारे सांगला तूं कमी पडटा. सगळ्या लोकांक सांगला आयज दीस भितर तूं तें कितें आहा तेजी सोक्षमोक्ष लाय नाजाल्यार आमी कुडचडकार वेगळो स्टेप घेतलो म्हणून. PIन खरें म्हळ्यार रोखड्यात तांकां आपोवन हाडून जावं त्या रिपोर्टरा कडच्यान तें सगळें घेवन तेंची चवकशी करपाक सुरवात करपाक म्हाका दिसता खंय तरी राजकीय दबाव आसा अशें म्हाका दिसता. जर राजकीय दबाव नासलें जाल्यार तो चवकशी करतालो.
सो पोलीस खंय तरी केस दामून दवरपाक प्रयत्न म्हाका करता दिसता तेजेर एक्शन आता तुमकडे तेमी लेटर करून काल येऊन मेळून गेले आज येयले जर कांय जर ताची अजूनही जर स्टेप मारना जाल्यार मागीर बरी बारीक गजाल न्हू ती ते आयकूं येता की 58 व्हिडिओज आसात 14 वर्सांची भुरगीं आसात थोड्यांक स्कूल सोडला आज थोड्या भुरग्यांक स्कूल सोडला अशें आयकता कांय भुरग्यांक SSC एक्झाम जाता मागीर त्या फ्रेजींतल्यान ती भुरगीं कशी वतात हे कितें आतां आणि तो अजून म्हणटा कोण आत्महत्या केली म्हणटा थोडी मिसिंग सुद्धा हे कितें आतां थोडी हे लागून मोठे suicide रॅकेट केलेले. हे रॅकेट व्हडले आसा हे व्हडली कांड म्हणजे कुडचडेच्या लोकांक काळे फासपाचे व्हडले कांड जाल्ले आसा स्किन टॅग म्हणून हे लोक सांग जागृत जाल्ल्या तेमच्यांनी ताका टायम दिल्लो आसा फाल्यां पर्यंत आयज पर्यंत कितें म्हणटा जावपा जाय जाल्यार फाल्यां आमी रस्त्यार येता रस्ता आम्ही बंद करतले फाल्यां बाजार कुडचडे बंद करतले. आम्ही कुडचडे बंद करतले आम्ही साहेबा सांगले कडेन आयज तुका आमी आयज दिसा भितर तुवें इन्व्हेस्टिगेशन करूं ना जाल्यार आमी फाल्यां कुडचडे बंद करतले. आणि हांव आमदारा कडेन लोकल आमदारा कडेन मागता ताणें हाजेर दखल घेवची आनी पियाक जाय ते पद्दतीन इन्व्हेस्टिगेट करचें हांव एक आमदारा कडेन आनी आमगे लोकल पॉलिटिक्स आनी जावं तो मतदारसंघाचो निवडून दिल्लो राजो असो ह्या मतदारसंघाचो सगळ्यात उच्च ते पदार तो बसलो आहा. तेणे 2007 आमदार नासतना कुडचडेचो बाजार अशेंच प्रकरण वयर येयल्लें आनी तेजो सोक्षमोक्ष लागना तो पर्यंत आमी विरोध करतले म्हणून तेणें कुडचडेचो बाजार 2 दीस स्वता भोंवन दुकान बंद केल्ली. आज तें स्टँड तेणें आज दवरपाची गरज आहा. हांव ताका अपील करता की तें स्टँड तेणें आज दवरचें आनी आज लोकां मदीं येवन तेणें बाजार बंद करपाक त्या टायमार केल्लें तशें आज मुखार स्टँड घेवचें नाल्यार आमी सगळीं आसा तेजे बरोबर त्या बाबतींत नाजाल्यार आमी बंद करतले. हे तेणें लोकां मदीं येवन आपूण क्लियर आहा म्हूण दाखोवचो. अमूक अमूक एक एक्सिडेंटल अशें करून जालें 4 तालुका कुशावती भितर. दुसरी बातमी येता की कुडचड्यार हें खंय कुडचड्यार जालां म्हणटा तेन्ना तुमी 15 कावन्सिलरां टार्गेट करता. कावन्सिलर सन सेक्स स्कॅन्डल म्हणजे हे तुमी 15 कावन्सिलरां टार्गेट करता. 15 कावन्सिलरां भितर हांव एक कावन्सिलराचो म्हण हांव येता. दुसरी गजाल कशें जाता 15 कावन्सिलरां भितर कुडचड्यार जर गोंयभर हांवच चडसो फेमस कावन्सिलराचो म्हणटा कित्याक खंय पॉलिटिकली एक्टीव आसा खंय स्पोर्ट्सा आनी खंय एक्टीव आसा खंय क्लब व्हरता हें व्हरता क्रिकेट टीम व्हरता अशें करून प्रत्येक जाण म्हाका फोन करता की हें कितें जालां कितें घडलां तुमी कुडचड्यार कितें घडलां भितर तूं आसा. सो ह्या बाबतींत आमीच PI कडेन वचोन तुका सांगलां आमी कॉपरेट करपाक रेडी आसा. जी तुमी एज दिल्या ते एजीन आनी 7-8 भुरगीं आसा आमच्या वांगडा सगळ्यांक आपय सगळीं 15 हे व्हडली हेजी युथ न्ही तुमी तांकां सगळ्यांक आपया 8 भुरगीं आसा तांकां आपया इन्व्हेस्टिगेशन करा. जाय जाल्यार तांचे मोबायल घेया कोणाली जी तुमी बुलेट मेन्शन केल्या ती बुलेट घेया ना जाल्यार ह्या 8 भुरग्यांलो पयलींचो तुमी बॅकग्रावंड काडा कोणाचेर कितली NC आसा कोणे कसली झगडी केल्या कोण केस कापून भोंवताले कोण खड्डे जावन भोंवताले हे सगळे लोकांक खबर आसा. हे तुमी PIन घेवन बसपा आमी सकप न्ही घेवन हे PI जाल्यार कित्याक बसले हांगा हे पुलीस स्टेशन बंद करा. हे प्रत्येक जाणा घरांनी कोण तें खबर आसा. हे तुमी जर जायना जाल्यार करनाका. आमी एकूच सांगता आयज सांजे म्हळ्यार जर हें जायना आमी फाल्यां कुडचडे बंद करतले. कारण हे परत लोक फोन करून आमगे तकली हें जाता पिड्ड्यार आमी कितें मातशें मस्तीपण करूं कितें करूं असली कामान आमी ना. साहेबा तेंच सांगलें ड्रग्स आसा अल्कोहॉल आसा तुमी आमची टेस्ट करा खंय जर कितें मेळ्ळें तुमी आमचेर अटॅक करा कांय प्रॉब्लेम ना. पूण ह्या मनशाक सोडपा जायना. तुमी ह्या मनशाक आयज सांजे म्हळ्यार अटॅक करा. 8-7 भुरगीं आसा 7 भुरगीं आपयता. सकाळीं बातमी येयली की एक भुरग्याक कोणा आसा तेका भायर धाडपा सोदता सिंगापूर धाडपा सोदता. आमी सांगलें आमगे पासपोर्ट हाडून आमी दिता. कोण वयता तुमकां कळटलो सोदपा व्हडली गरज ना. दुसरी गजाल पॉलिटिकल सपोर्टा म्हणटा ज्या विक्टिमाक खंय 5-10 लाख खंय हे दिता गरीब भुरगीं आसात वाडी कडेन 5-10 लाखांक तांकां ऑफर दिल्या त्याही भुरग्यांक कोण हे पॉलिटिकल आमदारान सांगलां आपूण तुमचे फूल सपोर्ट आसा म्हणून आमदार ना. हे कोण ऑपोजिशन कोणाकडे पावर ना इतले पयशे तांकां दिवपाक म्हणजे हे पयशे दिवपी लोक तयार जाले ते कोण हे कुडचडकारां कोण ह्या असली दुर्गतीक जर हे सपोर्ट करता लोक जाल्यार ते कोण कसले ह्या कुडचड्या फ्युचर कितें करतले. बारीक कोणा मारलो बिल्लो ती तुमी सगळी कॉम्प्रोमायज करा असली कामां. 17 महानंदान खंय 16 केसी केल्ल्यो ह्यो 17वी सो ही महानंदा परस मोठी केस कुडचड्या आणि हे सगळं झाली ना जाल्यार आमच्या हांव सगळे कुडचड्यांक रिक्वेस्ट करता आमच्या महिलांक आनी म्हाका की कुडचड्या मातशें जर आज हेजे सोक्षमक्ष लावना जाल्यार प्रत्येक चली जी घरांतल्यान भायर सरता तिका भायर सरपाक तेंचे विचार करचे पडटलो. आपली चलये बाजारांत धाडूंक काय नाका हो प्रत्येक कुडचडकारांनी विचार करपाचो गरज आसा. नमस्कार. आमी कुडचडे पुलीस स्टेशन जर पळय जाल्यार सेक्स स्कॅन्डल हें जवळ जवळ आतां 2-3 दीस जाले गाजता आनी सेक्स स्कॅन्डल हें कोण नगरसेवक आनी खंयच्या नगरसेवकालो हो भुरगो हें पळोवपाक आतां उत्सुकता आसा. संपूर्ण गोंयभर हो विशय जो आसा तो गाजला आसा. आतां आपलो भुरगो न्हू हें सांगपाक कावन्सिलर कांय कावन्सिलर जवळ जवळ 8 कावन्सिलर पुलीस स्टेशन आयले की तो आपलो भुरगो न्हू. आतां हो भुरगो कोणालो आनी हें सेक्स स्कॅन्डल जें आसा
जो इश्यू घातता तो कोणालो आनी जर तर हे सेक्स स्कॅन्डल इतले दीस घातले 3 वर्सां घातले जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंट कितें करतालो हो एक प्रश्नचिन्ह जो आसा तो निर्माण जाता. आतां ह्या सेक्स स्कॅन्डलांक भितर ह्या नगरसेवकाक खंयचो राजकारणी सांबाळटा तितूंत कोण आमदार आसतलो किंवा आनी कोण राजकारणी आसतले हें सगळें पळोवपाची गरज आसा. अशें जर जाता जाल्यार प्रत्येक भुरग्याच्या प्रत्येक आवय बापायच्या चेडवाचो विशय हो गंभीर आसा. कारण असले जेन्ना राजकारणी जेन्ना देंवतात असले जेन्ना राजकारण्याचे भुरगीं जेन्ना आपुणूच नगरसेवक म्हणटा तेन्ना हो प्रश्न जो आसा तो उगड्याचेर येता आनी असले प्रकरण जे आसा ती वारंवार आमकां पळोवपाक मेळटा गोंयां भितर. आतां कुडचडेचें नांव जें आसा तें बदनाम जाल्लें आसा ह्या सेक्स स्कॅन्डला भितर. आतां आमी इतलेंच पळोवपाक जाय आयज जर कावन्सिलर कुडचड्यार गेले पुलीस स्टेशनार गेल्ले आसा ते आपली भुरगीं न्हू आनीक जो कोण कावन्सिलर आसा तेगे भुरग्याक अरेस्ट करचो ह्यो मागणी केल्ली आसा. पूण रितसर तक्रार एक त्या भुरग्याच्या फॅमिलीच्या बापायन आवयन बापायन करपाक जाय तेन्नाच पुलीस खंय तरी एक्ट जातले. आतां थोरार इन्व्हेस्टिगेशन कशें आसता की जेन्ना भुरगो आपलो कावन्सिलर आसा आनी जेन्ना म्हणटा की आपूण बापायचे कुस्तार हें सगळें करता जाल्यार अशे भुरग्याचें वॉच करपाचें काम हें पुलीस डिपार्टमेंटाचें आसा हें गुप्तचर खात्याचें आसा. पूण ही दोनूय डिपार्टमेंटां म्हाका दिसता न्हिदलेलीं आसा. कारण लोक जेन्ना आवाज करता तें इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. पूण अशें आसतनी खंयची तरी राजकारणी जे आसा ते असले भुरग्यांक सेफ करपाक पळयता. कारण तो आपलो खंय तरी नगरसेवक हें चिंतता आसतलें पूण हें जावपाक जायना. हेजेर थोरार इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनीक जो कोण आसा कल्प्रीट जो आसा ताका ताबडतोब अरेस्ट करपाक जाय आनी आपली फॅमिलीक जी चेडूं भुरगीं आसा तांकां खंय तरी सेफटाय दिवपाचो हो आयज प्रश्न येयल्लो आसा. ही कुडचड्याची घटना जी आसा ती खरोखरच आयज लज्जास्पद आसा. कुडचडे काळिमा फासणारी गजाल आसा. ताका लागून जाता तितले बेगीन पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी खंयच्या नगरसेवकाचो हो भुरगो आसा हें सगळें हें इन्व्हेस्टिगेशन करून ताका अरेस्ट करपाची गरज आसा. हें कुडचडेच्या सगळ्या लोकांची मागणी आसा. इनगो खातीर उदय देकर कुडचडे.